गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर. पळयत खबरो विस्तारान. WRDन पुराय गोंयचे कानाल आनी तांकां जोडटल्या सर्व्हिस रोडांचो ऑडिट रिपोर्ट तयार करचो माकाजांच्या शेतकारांनी मागला. लोक परतून शेतांनी देंवपाक लागल्यात ही बऱ्याची लक्षणां, पूण उदकाच्यो वाटो आनी शेतांतली अतिक्रमणां तांकां आडमेळी हाडपाक लागल्यात. पळयात स्पेशल रिपोर्ट. माकाजानाच्या WRDच्या कालव्याचेर कांय लोकांनी अतिक्रमण केलां. कनाल सर्व्हिस रोडाचो वापर करून बेकायदो बांदकामय केल्यात. कांय वाठारांनी शेतांत उदक वचपाचे वाटेर वा शेतांत वचपाचे वाटेर कंपाऊंड वॉल बांदल्यात. ताका लागून शेतकार अडचणीत आयल्यात. आयकात डॉमिनिक नोरोना कितें सांगपाक सोदता तो. मिसयूज जाल्लो आसता, मिसयूज एंड एब्यूज जाल्लो आसा. तुका उगडास जाता म्हाका 2017 मायग्रंटान ऑच रोड उजार करून इलिगल हाऊस ड्वेलिंग्स तयार केल्ली ऑर्चर्ड लँडांक, प्रायव्हेट ऑर्चर्ड लँडांक, जे जाग्यार बांदूं जायना ती, पूण वापर केल्लो एक WRDचो कनाल सर्व्हिस रोड आसा तो. सो आमचो डिमांड कितें आसा, जेन्ना इतली इलिगॅलिटीज एग्रीकल्चर पर्पज ऑफ द रोड सर्व्हिस रोड फॉर एग्रीकल्चर रिटेन केलो आसा, तो पर्पज जो सर्व जावपा जाय फॉर टेकिंग मेशिनरी आनी वेरियस पर्पजीस रिलेटेड टू एग्रीकल्चर जावपा जाय तो वापर जायना. सो ते खातीर WRDन एक सिरियसनेस हे इश्यूआचेर दवरून फ्युचर प्रोटेक्ट करपा लागून कमांड एरिया मध्ये इलिगॅलिटीज ऑफ स्ट्रक्चरल इलिगॅलिटीज जाताय हाचेर आमी एक ऑडिट रिपोर्ट तयार करपाक गरज आशिल्ली. आज देखून म्हाका दिसना WRDन ऑडिट रिपोर्ट तयार केलो जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण ऑडिट रिपोर्ट तयार केलो ना जाल्यार इनिशिएटिव्ह स्टेप्स घेवन दे शूड कंप्लीट एन ऑडिट रिपोर्ट थ्रू आउट द कनाल एरियाज. कनाल एरियाज आख्ख्या गोंयामध्ये खंय बांदल्यात तांगा तेमी चेक करूंक जाय वेदर कमांड एरिया व्हायलेशन्स आसात जाल्यार. कमांड एरिया स्ट्रक्चरल व्हायलेशन्स, आपल्यागे शेत प्रोटेक्ट करपाक फार्मर फेन्सिंग मारता तेका व्हायलेशन म्हणून जायना, कित्याक तो आपल्या रिजर्वड लँडां करता. जस्ट लायक इन लायन्स विथ नॅशनल हायवेज तितून रिजर्वड एरिया आसता ते भाशेन WRD कमांड एरियाज आसता. खंय ब्रिज घालून थिंग ब्रिज घालून प्रायव्हेट पर्पज एक स्ट्रक्चरल एक्टिविटीज तयार करतात. हे आमगे गोंयकार करनात, जाय ते भायले लोक येवन करूंक लागलात आनी तांगा कितें जाता तें दिसती पडना. बियोंड हें कोण पावनाच, पावल म्हणटरी ते गांवकारांक कळटा बाबा कितें तरी इलिगॅलिटी चल्ल्या म्हणून. हें जायना जाच्याक आमगे रिक्वेस्ट टू द WRD मिनिस्ट्री कंप्लीट इमिजिएट स्टेप्स घेवचे. ऑडिट रिपोर्ट थ्रू आउट गोवा तुवें कनाल रोड्स हॅव्हिंग सर्व्हिस रोड्स हांगा सगळो ऑडिट रिपोर्ट तयार करचो. तुगे WRD कोणे लोकांनी भितर गायल्या जमीन चिंचोणीच्यान पासून आमकां खबर आसा बायडा मोठ्या गांवांत ते एरियांत देर इज बीन वॉटर रिसोर्सीस एनक्रोचमेंट इन रेजिडेन्शियल हाऊजीस तयार जाल्ल्या म्हणून आयकूं येता. सो आम म्हणटा कितें एक ऑडिट रिपोर्ट तुमी तयार करात आनी त्या ऑडिट रिपोर्टाक स्ट्रक्चरल व्हायोलेशन आहा तें तुमी फर्दर प्रिजर्वेशनाक तुमी कितकोन इनिशिएटीव एक्शन घेवन प्रिजर्व करूंक जाता हें रिक्वेस्ट करचें. सो फार्मींग कॅन बी प्रोटेक्टेड. पर्पज ऑफ एक्विजिशन, लोकांगे शेत गेली, ही जमीन गेली, या गांवांनी जमीन एक्वायर करून घेतली, तो पर्पज केल्लो फॉर सर्व्हिस रोड ऑफ एग्रीकल्चर, तो पर्पज सर्व जावचो म्हणून आणि शेतकारांक बेनिफीट जावचो ना जाल्यार शेतकारांक हांगा मेशन फ्युचर ऑलरेडी ब्लीक आसा शेतकारांचो. शेतकारान पोतोन इंटरेस्ट घेतला दिसता. आज हांगा एक गांवांत हांव उबो रावन चयता, ही फेन्सिंग कोणे तरी शेतकाऱ्यान घेतलें. ब्युटिफूल इनिशिएटीव. सो जे भाशेन शेतकार इनिशिएटीव घेतले जाल्यार सपोर्ट गव्हर्मेंटाकडच्यान मेळपा जाय. माकाजांचे शेतकार अडचणीत आयल्यात. तांची पारंपारीक वाट बंद जाल्ल्यान शेतांत व्हरपाची आवदां व्हरपाक अडचणी येवपाक लागल्यात. आमी शेतां करपाक सोदतात, पूण वाटो आनी जमनींचेर अतिक्रमण जाल्ल्यान संकटात आयल्या. मुख्यमंत्र्यान हाची खोलायेन चवकशी करची, मिनीन आंतोनियो इस्टेबेरो मागता. हो चिखल सगळो शेतां येता आनी शेतां पीक जायना लोकां, आनी जाय जाणा लोकांनी शेतांय बंद केलो आहाय. हे हांव आतां माकाजांच्या गांवांत उलयतां आनी ह्या फार्जाचे लोकांगे वाट आहले, लोकां तेणे दुरीक काडले आनी लोकां हे शेतां लोकांगे जागे भितर गेले. ती वॉटर बॉडी उदकाची बॉडीची दुरीक काडले. ते 3 मीटर सुण काडपा जाल्ले. गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाल्ले. हिंग पारोडा कनाल तो पारोडा हिंगेल तो पारोस आनी हिंगसा 1 किलोमीटर तेजो 3 मीटर रोड दवरलो आहा. स्पेशली पयलीं लोकांनी दवरलेलो तोय तेणें बंद केला. आनी बाडली हे शेतां कांयच जायना पीक. ओद शेतां रोयलें, ओद
वोद देखो रोयले नाही 3/4 रोयले आणि यार सगळे पाडा हाय पयलीं लोक दादागिरी करताय तेच कांय व्हरोंकूय दिनाय तेणी गव्हर्मेंटाचे नीस सुटाय तेणी भायर मारले सीएमा मेळ्ळो सीएमान सांगलें आपण एक्शन घेत मू सर तूं आतां मागता हय गव्हर्मेंटाक मागता हेजे जाती तो बेगीन एक्शन घेवपाक आणि लेटर बी बरयलो आहा आमी Water resources. वॉटर तितून लेटर मारलो आहा हेजे जाती तो बेगीन एक्शन घेवचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत. फातोड्डेच्या शेटये स्टिला लागच्या शेतात मातयेच्यो रातच्या वेळार राशी घालपाचें काम चल्लेलें. पुलिसांनी तें बंद उडयलें. थळाव्यांनी ते विशीं कलेक्टराक कागाळ केल्ली. फातोड्डे शेटये स्टिला लागीं सकयल्या वाठारांत मातयेचे राशी उडोवपाचो वावर सुरू जाल्लो पूण थळाव्यांनी ताका विरोध केला. थळावे सांगतात ते प्रमाण हँडीक्राफ्टान ती ताब्यात घेतल्या पूण पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची परवानगी नाशिल्ल्यान थंय बांदकाम करूं नज. सायटीचे ते विशीं सुचोवणी वा परवानगी मेळिल्ल्याचो तकटो लावंक जाय ते केले ना देखून थळाव्यांनी ताका विरोध केलो. त्या उपरांत पुलिसांनी कारवाय केली. आयकात मिलाग्रीस फेर्नांडीस आनी क्रॉयडन मेदेरा कितें सांगता ते. मेन इम्पॉर्टंट म्हणटा ते तेंकोडे ऑर्डर आहा म्हूण सांगताय ते आतां तेणी एक ऑर्डर हाडून दाखयला बट प्रॉब्लम कितें रातचे काम कोत्ताय रातचे फिलींग कोत्ताय ओके आनी खोमदादीची कांय ऑर्डर ना कलेक्टराची कांय परमिशन ना कांयच ना. आतां हांव नको ही ऑर्डर कोणें केसली दिल्या आनी कितें म्हूण सो आतां तेणी सद्याक पुलिसांनी आमी आपयल्या उपरांत पुलीस येयले सद्या तेंचें काम बंद केलां तेंगे सगळे ते मशिनां आनी सगळे ट्रक आहलो ते सगळे पोतून धाडले. आतां फाल्यां आमी कंप्लेन दितले आनी कितें आहा तें मागीर एक्शन जातलें लिगली. मिडिया भावांक थँक्यू आमी हे टायमार आपयले तुमी येयले आनी तुमच्या आदारान जायते आमकां गोंयकारांक एक हेल्प मेळटा. आतां हे हिंगा रातीचें हें आतां शेत पुरयताय ही सोंसड्या वयली गार्बेज हाडून आतां हें शेत आमगेले प्रायवेट जे कोण ओनर आहा तेंगेले आनी हें शेत म्युन्सिपालिटीके न्हू हे म्युन्सिपालिटी आनी हे शेतां कांय ना. आतां हें शेत तर पुरयताय हे भाशेन आमगे फातोडता रातचें जाल्यार हे शेताचें परमिशन आसपा जाय. सगळे डिपार्टमेंट जे कोणागे फॉर्मेलिटी आहा तेंगेली परमिशन आसपा जाय आनी हे शेत दिसा फिलींग करपा जाय रातचें न्हू. आतां म्हाका डावट आहा कितें हे परमिशन आहा वो ना हेचें मातशें एक्शन आमच्या कलेक्टरान आनी जाता तितले बेगीन आमच्या गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय. हे रातचे हे भाशेन शेतां पुरोवप आनी हे थोडीशीं शेतां आतां आमच्या हिंगा फातोडता उरल्यांय आनी ही तर हे भाशेन रातची पुरोवन तर ही शेतांय बीन सगळीं नाच जावप जाल्यार फातोडता आनी दिसती पडटलें कितें लोकांक. ही थोडीशीं शेतां आहा आमची हांव मागता आमच्या फातोडकारां कडेन आमच्या सगळ्या गोंयकारां कडेन ही आमी शेतां थोडीं आहा आमच्या सिटीन ही आमी सांबाळपाक जाय. आपणाक कितें पडना काय म्हूण घरा रावप न्हू आमच्या फातोडकारांनी भायर सरपा जाय आनी हे भाशेन कितें इलिगल जाता तेजेर एक्शन घेवपा जाय. मागता आमच्या फातोडकारां कडेन सगळ्यां कडेन NGO कडेन सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक आनी हे इलिगल फातोडता हे भाशेन शेत पुरोवप रातचें हेजेर एक्शन घेवपाक. पूण तेंचे कडेन आतां परमिशन ना. परमिशन आहा जाल्यार तेणी दाखोवपा जाय. आतां वो परमिशन फिलींग कोताय जाल्यार एक बोर्ड मारपा जाय त्या परमिशनाचो आमकां परमिशन आहा म्हूण बोर्ड ना कांय ना जाल्यार हे 100% इलिगल आहा. तुमच्यान विचारूंक जाता बाबा कोण फिलींग कोता तेका परमिशन आहा जाल्यार तेणें आमगे मिडिया भावांक दाखोवपा जाय. पुलीस तेंका मिलाग्रीसान सांगिल्लें ते भाशेन पुलीस बी तेणें बंद केला. एज पर कंडिशन्स हांवें वाचलां तें ऑन द TCP ऑर्डर ओके दॅट दे हॅव टू गेट परमिशन फ्रॉम पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. ती परमिशन ना तें कडेन. दुसरें म्हणटा तेणें हिंगा बोर्ड घालची पडटा. इट इज मेन्शन ऑन द TCP परमिशन दॅट यू हॅव टू पूट अ बोर्ड स्टेटींग एवरीथींग तेंय ना. आनी तूं रातचें कित्याक काम करपाक गरज तुका दीस ना. तूं फकत चोर राती भोंवताय म्हळ्यार तूं चोरे भाशेन चोरां भाशेन तूं काम कोता म्हळ्यार तूं चोर जालो. म्हाका हें स्ट्रेट सांगपा जाय टू द TCP आनी चेअरपर्सन स्पेशली चेअरपर्सन ऑफ मारगांव म्युन्सिपल कावन्सील तुवें कशें दिलें. हाव डीड यू गीव परमिशन. दीस लँड वॉज एक्वायर्ड फॉर हँडीक्राफ्ट मॉल ड्युरींग दिगंबर्स टायम. तुवें दिलें कशें. इज दीस लँड कमींग अंडर म्युन्सिपल कंट्रोल. इफ इट इज नॉट कमींग अंडर इफ इट इज नॉट एक्वायर्ड बाय म्युन्सिपालिटी तुवें लँड एका फिलिंगा मड फिलिंगा परमिशन कशी दिली. हें चेअरपर्सनान सांगपा जाय. थिंग ते म्युन्सिपालिटीन बसताय एअर कंडिशनां फकाणां चल्ला थिंग शो माताय लोकांक ओन्ली झोगडी मोदें आनी कांय ना. थिंग सोंसडो म्हळ्यार सोंसडो हिंग आनी कितें काडे माती घेवन येयले ते काडे माती हुंयसां हाडले हांव नको. ओद माती रस्त्यार उडयलो हाल ते माती सुकतलो आनी कोण स्लीप जायन पडटलो. सगळें हाफ हार्टेड वे हें कितें चलता.
एक शेत आहा ओल्ड मार्केटां तें वॉटर कॅचमेंट एरिया आनी तेंय हे बरोवन सोदताय आनी MLA खूंय आहा आतां MLAन चोवपा जाय हें MLA गेलें काम आहा नॉट ओन्ली आनी MLA अंडर म्युन्सिपालिटी तेगेलें तें सो municipality is working under his directions and he is the MLA. So both together should have been present here today to find out from where this how this work is happening in the night. हें कितें चल्लां मडगांव आनी फातोर्डा लोकांक कळूं बरें हे असले हांकां कावन्सिलरां हाडटाय असले आमदारां हाडटाय आनी मागीर गोंयकारांक आनी सगळे फातोर्डेकारां माल बसता हें आमगे भोटारांक आनी गोंयकारांक कळूं बरें. दिगंबर कामत टायम एज चीफ मिनिस्टर एंड ही वॉज होल्डिंग पोर्टफोलियो ऑफ हँडीक्राफ्ट्स ऑल्सो तेन्ना हें काम चलतलें आनी आमी हें बंद केल्लें कित्याक दीस इज द ओन्ली फील्ड वीच इज वॉटर कॅचमेंट एरिया पावसांत जरी तर तुवें हें बंद केलें हें पुरयलें उदक वयतो खंय तेका लागून आमी तें बंद केल्लें तेन्ना दीस इज अबाउट 20 years बॅक or 15 years बॅक आतां चोय कितको कोताय ते रातीचे होच जागो it cannot be it is that this land is in the possession of municipality impossible because this land was acquired by the government for a handicraft mall so the purpose even if they want to change the purpose of usage for the land they have to go to the government and change it there even municipality cannot take action here municipality cannot give permission they don't have powers. So this is illegal totally and has to be stopped immediately. गोवा 365 खातीर फातोर्डे सावन संदीप तुयेकार. बेरेस्तारा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन नुस्तेमारी खात्याचे अधिकारी आणि गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक बरोबर घेऊन वास्कोच्या आरोशी दर्याची पळोवणी केली. दर्यादेगेर येवपी टार बॉलांचे प्रस्न जाता तितले बेगीन तडीक लावपाचे ताणें उतर दिलां. दर्यादेगो ह्यो गोंयच्यो मुखेल केंद्रबिंदू पूण फाटलीं कितलींशींच वर्सां आरोशी दर्यादेगेर टार बॉल चड प्रमाणांत मेळिल्ल्यान पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दर्यादेगेची पळोवणी केली. हे पळोवणे वेळार ताणें नितळसाण तशेंच दर्यांत येवपी टार बॉलाचो प्रस्न जाता तितले बेगीन तडीक लायतले अशें उतर दिलें. आयकात. Tar balls and tar on the coastline has been a challenge that has been every year to year. There are certain things that we need to be looking at. Last few weeks media लोग have been complaining of this, which is an annual affair. Spillage in high seas leading to these issues, and environmentally also we are needing to see how it has to be handled. Goa State Pollution Control Board has been given the mandate to issue directions or orders for cleaning up the thing. As of now, the beach cleaning guys have been cleaning up the whole thing. We had come to ROC beach to take a first-hand information about what exactly is happening. हाज्या वयल्यान आमकां फुडें कशें करपा जाय कितें करपा जाय we'll have to find solutions. Whether backward integration चलता, how we can use this or how we can to resolve this. Having it with hazardous people who are handling hazardous waste तांचे कडेन टायम सद्या जो केल्लो आसा करून सोदतात तातूंतल्यान how far we can go about from the cleaning aspect how we can look at it. A lot of things need to be discussed, but this is a serious issue as far as tar balls or the tar on the coastline is concerned, which spoils the coastline and also environmentally destructive. ते करपा खातीर म्हाका दिसता मागीर आज जो आरोसी येवन व्यू घेतला since this is one of the points which has been coming. We have asked the Goa State Pollution Control Board to have a sampling check. Also, we have asked the beach cleaning people to pick up some samples of the water so that whether it's skin irritant or whatever is happening, we need to know what is happening. So, ते करून check करपा खातीर आमी सांगिल्लें आसा. I think we'll take a call on what exactly is happening after we pick up everything. Reports are coming and do the needful. We may have to talk to Ministry of Shipping at the center, Minister of Ports, and also align with the Chief Minister and get certain things moving and directions being given. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फोंडें शाराचे उदरगती खातीर सरकारान मास्टर प्लॅन केला. फोंडेचो आवाठ वाडत चल्ला. पणजेवरी फोंड्या विकास जावपाची गरज आसा नगर विकास मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. जाल्यार फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत डायलिसीस आनी सीटी स्कॅनाच्यो सुविधा नात हाचे कडेन थळावो आमदार रवी नायकान मंत्र्याचें लक्ष ओडलें. फोंडा नगरपालिकेचे नवे इमारतीचे निकतेच उक्तावण जाले. उक्तावणाच्या वेळार नगर विकास मंत्री विश्वजीत राणे उलयतालो.
ताचे बरोबर कृषी मंत्री रवी नाईक, फोंडा पालिकेचो नगराध्यक्ष रितेश नाईक आणि हेर नगरसेवक हजर असले. 2.75 कोटीचो हो प्रकल्प. कृषी मंत्री रवी नाईकाचे मजतीन पालिकेच्या सगळ्या विकास कामांक सगळे तरेची मजत करतले अशें उतर राणेन दिले. इच्छा आशिल्ली की हे कार्यक्रम बेगीन जावंक जाय आनी जावपाचे पयलीं आमची काही गोष्टीचेर चर्चा जाल्ली आसा. एक म्हणजे की पोंडा परिसर जो वाडटो असो परिसर आहा आनी ह्या ग्रोईंग टाउनशीप आनी आमी सदां म्हणटा गोवा इज अ सेमी अर्बन एरिया चडशे बाकीचे कडेन राज्यान आमी जर कंपेर केल्यार आनी आमच्या माध्यमांतल्यान पयली फावट अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री म्हाजे कडेन आयिल्ली आसा आनी ते पळयतना आमचो एकूच उद्देश आहा की ह्या तरेचें जेन्ना नेतृत्व आसता आनी म्हाजो आनी तेंचो संबंध आयजचो न्हू कितल्या वर्साचो असो संबंध आहा आनी तेंचे वेगळे तरेचे विचार आहा की पोंडा परिसरांत एक मास्टर प्लॅन जावपाची गरज आहा आनी मास्टर प्लॅन जाल्यार तेच्या आदाराचेर खुबशे गोष्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. आनी म्हणूनच फाटल्या G16च्या मिटिंगेन आमी पोंडाचो मास्टर प्लॅन ऑलरेडी आमी अप्रूव करून घेतलेलो आसा. म्हणजे तुमकां योग्य तरेन तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन आनी मेन म्हणजे हांवें आमचे सेक्रेटरी नवे आयिल्ले आसा तांकां सांगिल्लें आसा की तुमी टायम टू टायम चेअरपर्सन आनी CEO चे संपर्कान रावन पयर आमची एक इन्फॉर्मल मिटींग जाल्ली आनी तांकां सांगून की बाबा तेंच्या मनान कावन्सिल आनी लोकल बॉडीच्या मनान कितें आहा ते बी रिप्रेझेंट करता आपलो वॉर्ड आनी आमकां जर प्रोग्रेसीव एक वेगळ्या तरेचो अप्रोच घेवन फुडें वचूंक जाय तर आमकां लोकल बॉडीक कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. G16च्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या दिसांनी जायते आमी प्रकल्प सँक्शन केल्ले आसा. कमीत कमी एक 100 कोटीचे प्रकल्प आमी सँक्शन केल्ले आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की जायते म्युनिसिपॅलिटी एरियान जायच्या लोकांचे जे डिमांड्स तुमचे जे रेझोल्युशन्स आहा त्यो रेझोल्युशनच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्यो गोष्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी त्याच बरोबर एक वेगळे तरेचे एक कॉन्फिडन्स बिल्डिंग एक्सरसाइज ज्या माध्यमांतल्यान म्युनिसिपॅलिटीक बी दिसता की बाबा सरकार जे काम करता ते तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन काम करता. खंयच इंटरफिरन्स म्हणटा ते सरकाराचे तुमचे डिसिजन मेकिंगान जावचे ना. पूण कांय गोष्टीचेर म्हाका तरी दिसता की अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान जे आमकां फंडींग येता जे वेगळ्या तरेचे 2 तरेचे फंडींग येता आनी G16च्या माध्यमांतल्यान आमकां जी फ्लेक्सिबिलिटी गावता त्या माध्यमांतल्यान तुमचे जे कितें मनान जे आसा ज्यो प्रोजेक्ट्स फुडें व्हरपाक ते प्रोजेक्ट्साक डेफिनेटली आमी तुमकां सहकार्य करतले आनी विनंती करता की तुमी बेगिना बेगीन ते रेझोल्युशन घेवन तुमी ते रेझोल्युशन जर आमकां दिल्यार आमी तुमचे जे पार्क्स गार्डन्स डेव्हलपमेंट आसूं काय तुमचे वेगवेगळे तरेचे प्रकल्प आसूं ते प्रकल्प तुमी आमकां दिल्यार आमी आमचे फंड्स व्यवस्थित आमी अलॉट करून तुमकां ते दिवंक शकता. फोंडे शारांत सावन ते धवळी फर्मागुडये मुख्य न्यायालयाच्या कुशीक नवो बायपास बांदपाक मंत्री राणेन मजत करची. तशें जालें जाल्यार फोंडा शारांतली गर्दी कमी जावं येता, रवी नायकान सांगलें. फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत डायलिसीस आनी CT स्कॅनाची सुविधा मेळोवन दिवची अशेंय ताणें मागलें. तशीच आमी टाउन प्लॅनिंगान आनी हेका सांगलें आसा पेटीक की आमकां एक भायर रस्तो जाय मदीं. आमी ऑलरेडी तो मार्क केला आसा पेटीचेर. मार्क नासता आमकां एक रस्तो थंयच्यान आनी त्या रस्त्यार येयल्यार आमकां फंड्स जाय म्युनिसिपालिटी जाल्यार एक्वायर केल्यार बऱ्या पडटलें आनी जेन्ना ट्राफिकाक खुबशे त्रास जाता लोकांक तें बऱ्या पडटलें. तेन्ना हांगसर आनी दुसरें आमचे हांगसर हॉस्पिटलान मातशें एक रिक्वेस्ट करता तुका. आमचे हॉस्पिटलान सगळें बरें आसा, सगळें तुवें दिल्लें आसा, सगळें तरेन दिल्लें आसा आनी डायलिसीस जे आसा आमकां आनीक हेजें मातशें CT स्कॅन ते CT स्कॅन जे आसात तेगेलीच येदीन तुवें येयल्ले फाटीं आमी दोगूय उलयल्यात की CT स्कॅनाचे बद्दल आपण कोणा कडेन उलयलां म्हणून कोणी दिता जाल्यार बऱ्या पडटलें. नाल्यार गोव्हर्मेंटाचे आसात म्हणून सांगलें म्हाका ते CT स्कॅनूय जाले जाल्यार लोकांक खुबशे भायर आसता दुसरे कोण जे मडगांव वचपाक गरज ना हांगसरूच जातलें. पण हे एक जातलें आमच्या लोकांक बऱ्या पडटलें. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीचे पणजेचे कचेरेत शुक्रारा पंडित जवाहरलाल नेहरूंची 58वी पुण्यतीथ मनयली. भारताचो पयलो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरूक आधुनीक भारताचो जनक मानतात. शुक्रारा पणजेच्या गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीच्या कार्यालयांत भारताचो पयलो प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरूची 58वी पुण्यतीथ मनयली. ह्या निमतान काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी ताचो उगडास करून ताच्यो यादी जागयल्यो. आयचे पिळगेक पंडित जवाहरलाल नेहरूच्या आधुनीक विचारांची प्रेरणा घेवन ताची नवी दिश्ट आपणावची असो कॅप्टन विरियाटोन उलो मारलो. आयकात. So I appeal to all, especially the present generation, that
we have to take inspiration from the lessons that were laid down by Pandit Jawaharlal Nehru. आयज तर ते आपणाच्या जॉबाक एम्प्लॉयमेंटाक तडपता डिस्पाइट नेहरू लेइंग द फाउंडेशन ऑफ अ मॉडर्न इंडिया. कारखाने घाले, बिग इंडस्ट्रीज, डॅम सगळे घाले. तर आयज प्रॉब्लेम कित्याक जाला? बिकॉज द इवल फोर्सेस आर ट्राइंग टू सिस्टमॅटिकली डेसिमेट दोज थिंग्स विच वर लीड. पंडित जवाहरलाल नेहरूचे सामके लागींचे मित्र आणि तांणी ते जे फ्रीडम आसा ते आमकां घडोवन दिले, आमी घडोवन हाडले आणि ते मेळ्ळे. दुसरे मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा ते म्हाका दिसता पंडित जवाहरलाल नेहरू इज नोन एज अ आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया. आज जर तर एक भारत 21st सेंचुरीन जर तर एक मॉडर्न भारत असो जर दिसता आमकां, जाल्यार म्हाका दिसता ताची बुनियाद ही पंडित जवाहरलाल नेहरून तेन्ना घातिल्ली. टू 1964 हो एक प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो आमचो भारत देशाचो, आणि ह्या पयल्या प्रायम मिनिस्टरान भरपूर काम केलेलें आसा. तेणेन आमची कॉन्स्टिट्यूशन पळय आसा ती घडलेली आशिल्ली, आणि ह्या कॉन्स्टिट्यूशनान आमी सगळे आयज एक आसा. खंयची जात खात धर्म भेदभाव ना, आणि ह्या कारणा खातीर आयज आमी एक भारत म्हणून आसा. तशेंच ह्या प्रायम मिनिस्टरान जेन्ना इंडिपेंडन्स मेळ्ळें, हो एक मुवमेंट कसो, एक्टिविस्ट कसो, या फ्रीडम फायटर कसो आशिल्लो, आणि हो प्रायम मिनिस्टर ही वेंट इन जेल फॉर मोर देन 9 years टू गिव फ्रीडम फॉर इंडिया. इन द सेम वे जेन्ना आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळें, ही ब्रॉट ऑल द प्रिन्सली स्टेट्स टुगेदर इन युनिटी, इरिस्पेक्टिव्ह फॉर which caste or religion they belong to. So this was his greatness. तशेंच करून जायते अचिव्हमेंट्स तेजे आसा, चड उलयचो ना. इनफॅक्ट द इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया तेणेन घडलेलें, फॉरेन पॉलिसी तेणेन घडलेलें, एटॉमिक एनर्जी तेणेन घडलेलें. अशें करून देर आर हिस्टॉरीक लॉज ऑर लेजिस्लेशन which he has formed. So I remember him, and I appeal to all the youths that we have a role model here and we have to emulate him so that we make this place a better place to live for all. कर्नाटकातल्या बेल्लारी शारात जाल्ले सब ज्युनियर चलयो आणि चल्यांचे राष्ट्रीय बॉक्सिंग सर्तीत शगुन शिंदे आणि चंद्रिका पुजारी ह्या गोंयच्या चलयांनी रुप्या पदकां मेळयली. आता ही दोगांय बॉक्सिंगेच्या राष्ट्रीय शिबिरात वांटेकार जातली. आंतरराष्ट्रीय सर्तींनी भारता खातीर खेळपाची संदय तांकां मेळूं येता. फायनलीत भांगरा पदका खातीर जाल्ल्या संघर्शांत शगुन महाराष्ट्राच्या आर्या गर्दे आड झुजले, पूण 5-0 गुणांनी हारले. हरियाणाच्या जॉनी आड चंद्रिकान आपलो सगळ्यांत बरो शॉट दिलो, पूण 4-1 गुणांनी हार पत्करची पडली. चॅम्पियनशिपाच्या काळात ताणें केल्ल्या कश्टा खातीर आनी समर्पणाक लागून चंद्रिका हाका बेस्ट चॅलेंजर बॉक्सर पुरस्कार फावो जालो. नॅशनलांत गोंयचें प्रतिनिधित्व करपी वट्ट 12 बॉक्सरांनी तातूंत 4 चलयो आनी 1 चलो क्वॉर्टर फायनलींत पावलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. काल सांजे कांय वाठारांनी पावसाची नोंद जाली. आयज सकाळीं मातसो शिरशिल्लो. वाश्कोत घोग्यांनी पावस पडलो, जाल्यार बांबोळे आनी ताळगांवां हलक्या पावसाची नोंद जाल्या. आयज लोकांक वता वांगडा धुकें अणभवपाक मेळटलें, पूण कांय वाठारांनी पावस शिरशिरतलो. आयज चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 27 डिग्री सेल्सियस उरतलें. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.